फाटल्या दिसांनी कर जंक्शना कडेन जे आमच्यो गाडयो बीन व्हांवून गेल्लेले पळय ते थंय आसा आनी गाडयो व्हांवून गेल्या उपरांत तेंच्यांनी JCB घातली तात्पुरते ते करून घेतले. तशेंच काल परत पळयता जाल्यार उसापकर जंक्शना कडेन उदीक भरलें आनी ते आयज पळय परत ते JCB घालतात आनी साफ सफाई करतात. तांकां परमनंट करपाची संवय ना. तांकां परत परत लोकांक कसो त्रास करपाचो पळय तांकां तें खबर आसा. हे पळोवंक शकतात तुमी लोकांक परतो परतो कसो त्रास करपाचो पळय नगरपालिकेंतल्यान शिका. जेन्ना वर्साचे दीस आसलेले पळय तेन्ना नगरपालिकेन हे सगळे साफ सफाई करून हे दिवंक जाय आसलेले. फाटली 10 ते 15 वर्सां हे कंटिन्यू अशें जायत आसा. लोकांक त्रास जाता. लोकांक खुबशे लोक वयता हांगा आसगांव वयता आनी खंय वयता सगळे लोक हांगाच्यान पास जातात. तरी पण नगरपालिकेचे कशें बुरशे काम म्हटल्यार लोक बुडल्या उपरांत तुमी JCB घालतात. आतां हे सेकंड टायम हांव नगरपालिके कडेन मागता हे परमनंट सोल्युशन करून घेयात तुमी. हे लोकांक बेश्टे त्रास करूं नाकात. बुडले तात्पुरती JCB घातली बुडले तात्पुरती JCB घातली तशें जायना. हे परमनंट सोल्युशन करात आनी म्हापशेकारांक एक बरें करून दियात. नगरपालिके कडेन मागता देव बरें करूं. काढू